disputito Copiang Gesù Cristaच्या नावान योखार ऑगस्टाची 13 तारीख 2024 ऊट मार्कूचे सुवर्तमान 10:10 आणि 9 जेजू थांबलो ताणें तांकां म्हटलें ताका हांगा आपयात ताणें त्या कुड्ड्याक आपयलो आनी ताका सांगलें धीर दवर ऊठ तो तुका आपयता बार्तुमेव पळय जो ह्या रस्त्या देगेक वचून आसलो पळय ताणें पयलो आपल्याच्या आळशीपणांतल्यान उठोंक जावं आपल्याच्या मेड्यापणांतल्यान धुल्ल्यांतल्यान उठोंक जावं आपल्याच्या भीक मागता ते स्वातेंतल्यान उठोंक जावं आपल्याच्या कुड्ड्यापणांतल्यान उठोंक जावं आमचो सोमी दर एकल्याक अशें म्हणटा म्हज्या भुरग्यानो उठ तुजे कांसरींतल्यान उठ ती धूल काडून उडय तुजी पाकाटे उक्ते कर आनीक तूं उंच एके गोणीपारी तूं उडोंक लाग उठ आनीक सगळे पळय ती देणी हांवें दवरल्यात आनी गोठाय दवरल्या ती तूं घे हांवें ती तुका सांबाळून दवरलेली आसात जेन्ना पळय तो वेंचीक पूत आपल्याच्या शेतींतल्यान येता पळय तेन्ना तो अशें म्हणटा लुकाचें सुवर्तमान 15:15 आनीक 19 तर हांव उठून म्हज्या बापायशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो बापा हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजे आड पातो केला म्हाका तुजो पूत म्हणून आनीक म्हाका फावना तुज्या मनांतलो एकलो कसो म्हाका दवर ताका पळय ते दुकरांचे सुवातेचेर आसलो पळय तितूंतल्यान उठचो आसलो ताका पळय त्या सुवातेच्यान उठोन जेजूच्या मोगाचे ताणें लागीं वचोंक जावं जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत देवान आयलो सोदूंक जी कोण सांडल्यांत आनी सोदता पळय तांकां आनीक जरी तर तूं आयज कश्टान आसाय ओ पदकाच्या बारान शेपलाय ओ शिरापान ओ कसलेय तूं दुयेंतान आसाय जाल्यार जेजू आपल्याचे दोनूय हात आयज मोगान उक्ते करून तुका अशें म्हणटा जुआंव 6:30-7 म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव पोत्तून धाडचो ना सोमी क्रिस्त आयज जीं कोण ओत्मिकायेन न्हिदलेलीं आसात पळय तांकां उठात म्हणटा एफेसकारांचें पुस्तक 5:14 अशें म्हणटा न्हिदल्यान तीं जायात जागीं उठून येयात मेल्यांतलीं क्रिस्ताचो प्रकाश तुमचे वयर उजळटलो ओत्मिकायेन न्हिदलोलो पळय तो सॅमसन आपल्याची बोड तो सांडवयता युतुकस म्हणटा पळय तो मनीस तिसरे मायेरसान सोकला पडटा आनीक कित्याक तो जेमेन आसलोलो म्हणून आनी तो मरता प्रवादी जोना पासून तो न्हिदेन आसलोलो ताका उठोवचो पडलो ऑन बावार्थ्यान उठ आनी मागणें कर म्हणून प्रवादी अलायजा ताका पासून एका आंज बोडव्यान ताच्या जेमींतल्यान ताका उठयलो आनीक खावंक दिलें आनीक ताजी गोठाय ताका पोत्तून फावो जाली तुका जायती वाट आसा आनी व्हडतीं कामां तुवें करचीं आसा त्या पासत उठ तुज्या न्हिदेंतल्यान उठ सोमी आपल्याचे व्हंकलेक म्हणटा उठ गितांतलें गीत 10:10-11 म्हजो मोगी उलयता आनी म्हाका म्हणटा उठ गो म्हज्या खालसा गोंद्या म्हज्या सुंदरे आनी ये गो पळय हिंवाळो येवन गेलो पावसाळो सोंपलो उपरांत आमी वोड तेरान पळयता रूपधुणीचीं पयलीं फळां दिश्टी पडटात आनी दाक वेळीक फुलां लागल्या आपलो पोरमोळ विस्तारतात उठ रे म्हज्या खालसा गोंद्या म्हज्या सुंदरा ये रे देवाच्या भुरग्यांनो जेजू क्रिस्ताच्या पोत्तून येण्याचो दीस लागीं पावलो आसा सगळें जें बासायल्लें आसलें पळय तें पुर्तें जावंक पावलां आमी उठटलीं काय जेजू क्रिस्ताक मेळोंक मुखार वेतलीं काय मोहिमेचो राजा येवचो आसा नियाल कोड इजायस पुस्तक 60:1 उठ होडजोडीत जा उदेलो सुर्या आनी तुजे वयर सोरेस्पराची मोहिमा होडजोडटा आमेन
सकाळचें वाचप स्तोत्र 87 88 सांजचें वाचप रोमकारांक बरयल्ली चीट 13 सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.